like, subscribe and get notified. A flying squad vehicle narrowly escaped a serious accident while en route to an inspection at Molkonam in Sangame on Monday. The incident occurred when a truck, reportedly driven by an intoxicated driver, sideswiped the squad vehicle and obstructed its path. When the team attempted to question the truck driver, he fled the scene. The squad pursued the truck and managed to intercept it and immediately alerted the police. Police promptly arrived at the location, detained the driver, and took him to Kepem police station for further investigation. हांव आसा देवळामळ मळकर्ण्या आनी पळया हो ट्रक जो आसा आनी ही पळया ती स्कॉडाची गाडी गव्हर्मेंट गाडी आसा. आतां हो ते ड्रायव्हर आसा स्कॉडा गाडी चलयता तेंचे आरोप आसा की हो जो ट्रक आसा हो खंय तरी हे गाडयेक येवन मोखता आसलेलो, कारण जो ड्रायव्हर आसा हो पिलेकडे आसा ते खातीर हे एक्सिडेंट जावपाचो आसलो. मातशी गाडी झरगटली. आतां पळोवंक शकता पोलीस जे आसा ते येयल्ले आसा हांगा. हे स्पॉटार तेणी 100 ट्रायल करून पोलिसांक आपयल्ले आसा. हे जे स्कॉड आसा ते खंय तरी तेंचो जीव वाचलेलो आसा, कारण हो जो ड्रायव्हर हो पळयात हो ड्रायव्हर तो म्हणटा की आपणे जेवणा टायमार इल्लेशे घेतलेले. आतां हे जे पिवोन गाडी चलयतात ते खंय तरी लोकांच्या जिवाक खंय तरी घातक आसा, कारण पिवोन गाडी चलयतात आनी लोकांक खंय तरी पोना घालतात आनी मारू उडयतात. सो असले ड्रायव्हराचेर आतां हो ट्रक जो कोणालो ओनर आला, हो ट्रक जो कोरीक आसता तो पाशाण घेवन येता, तो खाली करून येता आसतना वो सोरो पिवन आड येयल्ले कारणान आतां खंय तरी ते गाडयेक आपटोपाक वाचलेले आसा. त्या खातीर आतां पळोवंक शकता पोलीस येयल्ले आसात आनी आतां पोलीस ह्या गाडयेची मुखाल्ली तपासणी करतले. आतां पळोवंक शकतात हो ड्रायव्हर हो पळयात पिलेकडे आसा, तेच्यान सादें स्ट्रेट उबो रावपाक वचूं जायना. आतां पोलीस सध्या हे जे ट्रक जो ड्रायव्हर चलयतालो तेजी तपासणी करता आनी एकदां कितें जालें हेजे इन्क्वायरी चालू आसा. आतां पळोवपाची गोश्ट आतां हे ड्रायव्हराचे ट्रकाचे एक्शन जाता काय ना कितें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.